त्या दिसाक आधार कार्डाचो कॅम्पाचो इनॉग्रेशन जालो. दोनी आमदार प्रेझेंट आशिल्ले, लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी एंटन डिकोस्टा. ताणें त्या दिसाक एक स्टेटमेंटान म्हणलें की ही पंचायत हाजे कडेन ताजे कडेन आसा, कोण तरी घेवन आसा, नांव घेवपाक नाका म्हणून आपल्याक. हांव ताका इतलेंच सांगपाक सोदतां, ही पंचायत हाजे कडेन ताजे कडेन कोणा कडेन ना, ही पंचायत BJP कडेन आसा. ते म्हणपाक ताका उणपण येता BJP कडेन आसा म्हणून, पूण आपली काम सगळी BJP कडेनच करून घेता हो मनीस. आतां तो म्हणटा पळय त्या दिसाक आपणें इतले कॅम्प केले म्हणून आधार कार्ड कॅम्प इतले केले म्हणून, पूण ताका प्रोसिजर खबर ना सारको. प्रोसिजर कितलो उरता तो प्रोसिजर खबर ना म्हणून ताका तें लॉक पडपाक पडलें शाळेचें. ती शाळा ताका तो खंय ADI कडेन परमिशन घेतली, ताणें कॉल करून सांगलें खंय ADI की करता म्हणून, बरोवनूय दिवंक ना. ताका तें लेगीत खबर ना की ती ADI कडेन ना म्हणून. ती शाळा हेल्थ सेंटरा कडेन आसा, अग्रिमेंट आसा तांचो. सो एक्चुली ताणें हेल्थ सेंटरा कडच्यान परमिशन घेवप आसलें. लॉक पडून दादागिरी करून हो मनीस भितर सरता. म्हणल्यार तुमी पळय हो आमदार कसलो तो म्हणटा पळय त्या दिसाक लोकांक रावपा पडलें, लोकांची चुरचुरी दिसले, भुरगीं रावपा पडलीं म्हणून. सारकें आमकांय चुरचुरी दिसता. ह्याच मनशाक लागून रावपा पडलीं त्या भुरग्यांकू, त्या लोकांकूय रावपा पडलें. एंड प्रॉपर प्रोसिजर केल्लो, आमकां पंचायतीक बरे भाशेन कळयल्लें बी जाल्यार जाता आशिल्लें. तेणें सरपंचाक कॉल करून सांगलें आपल्याक हॉल जाय म्हणून. कॉल करून सांगप हो प्रोसिजर न्ही, हॉल वॉज ऑलरेडी बुक्ड. जेन्ना आमी तेगे बॅनर पळयलो तेन्ना आमी ताका आमच्या सरपंचान डायरेक्टरेट ऑफ स्टॅटिस्टिकाक विचारलें की अमके डेटीर तुमी कॅम्प करपाक सोदता काय म्हणून. त्या टायमार तेमी हय म्हणून सांगलें. सरपंचान लेटर केलें इमिजिएटली ऑन 24th टू डायरेक्टरेट ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्साक की हो कॅम्प पोस्टपोन करा म्हणून. आमी कॅन्सल करपाक केन्नाय प्रयत्न करूंक ना, खाली पोस्टपोन करा म्हणून सांगलेलें. एंड यू ऑल कॅन कीप द कॅम्प फ्रॉम 12 to 17 फेब्रुवारी म्हणून. पूण ताणें सांगलें आमी दिवपाक सोदना, आमी राजकारण करता म्हणून. ह्या आमदारान पयले फावटी आमच्या पंचायतीक पांय दिल्लो, पूण तेय जावन राजकारण करून घेवन येयलो. एक एग्जाम्पल बारीकशें दिवपाक सोदता. तो भुरग्यां विशीं उलयता पळय. फाटल्या डिसेंबराक गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल, गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी स्कुलाक शेप्यां स्पोर्ट्स डे जालो. हाक इन्विटेशन आशिल्लें. ही वॉज गेस्ट ऑफ ऑनर आनी चीफ गेस्ट आशिल्ले. येता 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 म्हणून 2.5 to 3 hours ताणें भुरग्यांक वेटींग दवरलें. भुरगीं रावलीं, उपाशी रावलीं. तेन्ना ताका भुरग्यांची चुरचूर दिसूंक ना. स्पोर्ट्स डे खूब लेट फोकस घालून स्पोर्ट्स डे केला. आनी पयलो स्पोर्ट्स डे आसतलो, सेकेंड डे कंटिन्यू करपाक. मागीर तो हांव इतलें सांगपाक सोदतां, हो त्या दिसाक भुरग्यांचे चुरचुरे करता तेन्ना ताका भुरग्यांची चुरचूर दिसूंक ना. हें सारकी केल्ली जाल्यार भुरग्यांची चुरचूर उरना आशिल्लें न्ही. आनी सेकेंडली हांव इतलें सांगपाक सोदतां, आतां तो आमदार म्हणटा पळय, आपूण केन्नाय राजकारण करूंक ना. आपूण कितेंय हाडपाचें प्रयत्न केला. आमच्या पंचायतीक कितलीशीं काम ताणें हाडपाक प्रयत्न केला. होच आमदार शिकयता राजकारण कितको करप तें. आमी केन्ना करूंक ना. आमचो सरपंच सगळ्यांक घेवन बराबर चलता, सगळ्यांची कामां करता. आनी सेकेंडली सांगून आसपाची गोश्ट, हो आमदार हांकां पंचायत खंय आहा ती खबर ना. त्या दिसाक खंय तो लायब्ररीन घुसलो सकयल आनी तांकां विचारता खंय स्टाफ खंय आहा काय म्हूण पंचायतीचो. तेणें सांगलें खंय पंचायतीचो स्टाफ वयर आसा म्हणून, कित्याक आमची पंचायत फर्स्ट फ्लोरार आसा आनी मागीर तो वयर येयला. असो आमचो आमदार. इतलें सांगपाक मुद्दम तो तुमची BJP पंचायत मग मुद्दम हें सगळें करता अशें म्हणटा. मुद्दम करता हो मनीस, मुद्दम करता. पूण ताणें कितें सांगलां तें आसा, आपणें ADI कडेन लॉक फोडलें ताणें तें आसा. लॉक फोडलें. ताका दुसऱ्या दिसा डॉक्टरांचो हेल्थ सेंटर डॉक्टरान येवन विचारलें, हांगा कॉल केलो ताका, हाव कॅन यू डू इट काय म्हणून. तेन्ना ताका गिल्टी फील जालें. एक प्रोसेस आसता पंचायती बसून न्ही, पयशे भरून फी भरून हॉल बुकींग करपाचें. एक्झॅक्टली. म्हणल्यार तो प्रोसेस केलो ना ताणें काय. प्रोसिजर कांयच करूंक ना. फोन करून सांगता प्रोसिजर उरता. फीज आमी कोणा कडेन केन्नाय फीज घेयना, कित्याक बरें काम जाता जाल्यार हालपाक तेणेंय कॅम्प केलो जाल्यार तेजे कडेन फीज घेयना आशिल्लें न्ही. आमी केन्नाय कोणा कडेन फीज घेयना, कित्याक बरें काम जाता म्हणून. पूण ताणें लेटर बी कांयच करूंक ना. लेटर बा कांयच करूंक ना. बॅनर लायला, आतां बॅनराचेर ताका ती डेट चेंज करपाक पडटा म्हणून हें सगळें केलें तेणें. म्हळ्यार तो भिलो खंय तरी पोस्टपोन करून आमी क्रेडीट घेतली काय म्हणून. आमकां क्रेडीट घेवपाचो ना.
तुमी आतां एक विशय घेतलो की डेव्हलपमेंटा बाबतींत तो आडयता आमदार हय. म्हणून एक्चुली अशें कितें काम आसा की तेणी आडयल्लें खुबशीं कामां आसाय आमची काम हाडायलें ताणें खुबशीं राजकारण करता तो तो पंचायती इलेक्ट जाले अजून पर्यंत पावत ना. केन्ना पावूंक ना म्हणून ताका खबर ना न्ही पंचायत खंय आसा म्हणून तो सकाळ लायब्ररीन घुसता आनी विचारता स्टाफ खंय काय म्हणून असो आमदार आमचो. तुम्ही एक पॉयंट मेन्शन केलो तो बीजेपी लागून आमकां त्रास करता पूण बीजेपी कडेनच कामां करता म्हणून ते अशें कितें म्हणपाक ना हो भितरल्यान बीजेपी कडेन काम करून घेता काम जाताय न्ही ताची काम करून घेता तो आनी बीजेपी म्हणपाक ताका त्रास जाताय. अंबावली सरपंच देविदास केळकर आणि 29 तारखेर आमच्या अंबावली आधार कार्ड कॅम्प ऑर्गनायज जाला. त्या दिसा आमच्या चेडीचे आमदार आनी ऑपोजीट लिडर युरी आलमाय हांणी म्हाजें एलिगेशन केलां की हांवें पंचायतीच्या हॉलाची चावी दिली ना म्हणून. हांव 2 दीस पयलीं म्हाका आमदारान फोन केल्लो की आपल्या हॉलाची चावी जाय. तेच्या बद्दल मागीर कांयच उलोवप जालें ना. ज्या मेंबराक तेणी कोणी सांगला आमदारान तो वचून म्हाज्या कडेन उलोवप केलें ना आनी अकस्मात सोमारा कॅम्प घेवन येयलो आनी ऑफिशियली पंचायतीक कांयच दिवना कांयच आमचें येयलें ना. आमी त्या जे बॅनर लायले तेजे बद्दल हांव पळयलें जाल्यार आमकां ऑफिशियली इमेल केल्लें आसलें. सांग उलय तूं कितें उलयलो आमदार कितें एलिगेशन घालता तुमचें तें हांव एलिगेशन घायलां की हांव पॉलिटिक्स करता आनी हॉलाची चावी दिना म्हणून हांव सांगूंक सोदतां की ती पयलींच ताका हांवें सांगलें की हॉल पयलींच बुकींग आसलें म्हणून हांवें ताका सांगलें की फोनाचेर हॉल पयलीं बुकींग आहा म्हणून 2 दीस फुडें करूं जाता कॅम्प. मागीर आनी लोक आमचो सगळो शेतांनी आहाय बिजी आहाय अशें म्हणून तें म्हागेलें कांयच आयकोन घेयलें ना. तरी आसतना तेणी सोमाराक कॅम्प हाडलो आनी म्हाजेर एलिगेशन केलें. हांव कोणाचेर एलिगेशन केलें म्हणून हांव कोणाकूच वायट करना जावं कोणाकूच आमी सगळे पंचायत एक कडेन रावन सगळें काम करताय. आज पसून आमचें कोणाकूच हांवें ना म्हणना सगळे वांगडा हांवें काम करून दिलां आनी हांव हेजेर बी करतलो. तूं केन्ना फोन केल्लो ताणें आमदारान म्हाका 25 तारखेर सांजचे 5 फोन केला. ना आमदार एल्टन न्ही कोण आमदार एल्टन आनी युरी. सरपंच म्हाका सांग कित्याक लागून तुजें हें केल्लें की तुमी खंय तरी तेजे ऑपोजीट कितें हें केल्लें विधानसभेन तेजे ऑपोजीट आसलें. आमी तशें कांयच ऑपोजीट ना. आमी खाली पंचायत पंच सरपंच कोणाचेर ऑपोजीट रावना म्हणटकीर आमी आमच्या हेजेर हें करता काम करता. ना एक हॉल घेतना तो फी भरपाक आसता आनी Procedure कितें करून आसता? जाता न्ही. प्रोसिजर कितें हॉल प्रोसिजर हॉल घेवपाक प्रोसिजर तेणी हें केलो नासलो तो ना प्रोसिजर कांय ना. कितें तरी लेटर पंचायती दिवपा पडटा हॉल बुकींग करपाक. तें कांय केलें नासलें. तें कांय करूं ना पूण तेच्या पयलीं बुकींग आसलें. एल्टनाक कितें सांगपाक सोदता तूं. हांव सराक सांगूंक सोदतां की आमी पॉलिटिक्स कांय करूं ना कोणाचेर पॉलिटिक्स केलें ना. आमी सगळे एक आसाय आनी बरे भशेन रावताले अशें हांव इतलें सांगूंक सोदतां.